बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियळाक स्वागत. आज प्राचित काळाचो दुसरो हप्तो दीस सोमार. आयच्या नियळाक पयल्या वाचपाचेर आमचे मन कोंचोवया. तर आता आयची वाचपां वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. प्रत्येक जावन पयले वाचप दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतले अध्याय 9 वळी 4 तावन 10 पर्यंत चीत दिवन आता आमी आयकुया. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परा म्हज्या देवाकडे हांवें प्रार्थना केलें आनी अशी उसारणी केली. सर्वेस्परा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. आमी पाताक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्याव. तुज्या आज्ञा आनी नियमांतावन आमी पयस सरल्याव. तुज्या नांवान आमच्या रायां, फुडाऱ्यां, पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन उलयले त्या तुज्या सेवकां प्रवाद्यांचे उतर आमी आयकोंक ना. सर्वेस्परा तूं करताय तें सारकें, पूण आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत. जुदाचो लोक, जेरुसलेमाची नागरिकां, सगळी इस्रायल परजा तुका विश्वासघात केल्ले खातीर तुवें शिंपडायिल्लीं त्या देशांनी आसलेलीं सगळीं लागशिल्लीं तशें पयशिल्लीं आमी सगळीं लज भोगतांव. वै सर्वेस्परा, आमच्या रायाची, आमच्या फुडाऱ्यांची आनी आमच्या पुर्वजांची तोंडां लजेन बुडल्यांत, कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केलें. पूण सर्वेस्पोर आमचो देव काकुळट करता आनी बोगसाणें दिता. वय आमी ताचेर उपराटल्याव. सर्वेस्परा आमच्या देवाचें उतर आमी आयकोंक ना. आपल्या सेवकां प्रवाद्यां उदेशी ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, आमची देवस्तुती इतली ग्रेस्त की त्या त्या दिसाक त्या त्या काळाक सरी जाल्लीं वाचपां आमकां दिता. पळय, असलीं वाचपां सगळ्या बायबलांत हांव विंचून काडून मिसाक एरेंज करीचे जाल्यार तितलें सुलाबायचें काम न्हय. जायतो वावंट आसा, जायतें समालोचन आसा, जायतें राजांव हाचे फाटल्यान आसा. पण आमी करिज्माच्या काळार आसा आनी कितल्या अपुरबायची वाचपां आज पळया. नियाळ करतना तुमकां कळटलें तें. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें आयचें वाचप आमी कोण आनी आमकां कितें गरज आसा स्पश्ट सांगता. एक आपुरबायचें मागणें, तें जस्ट एक वाचप न्ही, एक आपुरबायचें मागणें. आनी मागणें कशें? वैयक्तीक रितीन करियत जाल्लें मागणें आनी सामुदायीक रितीन करियत जाल्लें मागणें. इंडिव्हिज्युअल प्रेयर आनी कम्युनिटेरियन प्रेयर. हांव वैयक्तीक तरान देवा विरोध उपराटलां, देवा विरोध पातक आदारला. तशेंच हांव एक समुदायाचो व्यक्ती हांगासर इस्रायल परजा म्हणा, आनी अशें एका समुदायाक हांव सेरवल्ल्यान सामुदायिक रितीनी हांव उपराटलां. न्ही, आमचे पातक आमी घेतलें जाल्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमी व्यक्तिगत रितीन पातक करता, वैयक्तीक रितीन पर्सनल सीन.
तशेंच आमची सामुदायिक पातकाय आसात. एक कुटाम कशें, एक फिरगस कशें, एक वाडो कशें, एक समाज कशें हांव पातक आदारता. पळया, कुमसार जाता आसतना आमी ही चिंतूंक जाय. तायराय करता आसतना केवळ सोरला मारला म्हणच्या की अशें आमी नियाळ करूंक फावो, तायराय करूंक फावो, आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करूंक जाय. पयलें लिसांव. आतां हें मागणें कशें सुरू जाता पळया, आनी आमी आमचें मागणें कशें सुरू करूंक जाय म्हूण हाचे हांव शिकयता. कितें म्हणटा दानियेल? सर्वेस्परा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तुजो करार तूं सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. पळय मगाळ भोवन निबण्णो, कितले अपुरबायेचें मागणें. मागण्याच्या सुरवेर दानियेल वळखून घेता कोण देव म्हूण. एक्नॉलेजिंग हू गॉड इज. तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. भिरांकूळ म्हळ्यार तो आमकां घास मारूंक येता म्हूण न्ही, पूण तितलो वर्तो. ऑसम गॉड. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार ऑसम. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. पळय, जे कोण तुजो मोग करतात, तुजी आज्ञा पाळतात तांकां तूं गिळूंक येनाय, तांकां ग्रासूंक येनाय, पूण तांकां तूं दया दाखयता. यू आर एन ऑसम गॉड. कळ्ळें गे? मागण्याच्या सुरवेर देव कोण म्हूण वळखून घेता. जेजूनी आमकां मागणें शिकयलां न्ही, आमच्या बापा सर्गींच्या. सो सुरवेर देव कोण म्हूण तो वळखता. आमचो बाप म्हळ्यार कोण म्हूण तो वळखता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तूं सर्गार आसाय. पळय, हांगासरी तशेंच दानियेल प्रवादी मागणें सुरू करता. उपरांत मागण्याचो दुसरो वांटो कितें केला? कंट्रिशन. आपणाची चूक तो वळखून घेता. कितें म्हणालो तो? आमी पातक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्याव, तुज्या आज्ञा आनी नियमातावन आमी पयस पावल्याव. आनेका उतरान सांगचें जाल्यार, देवा, तुवें कितें आमचे विशयेन आशिल्लें तें आमी करूंक ना. तर पातक म्हळ्यार कितें? पातक म्हळ्यार जे कितें देव आमचे तावन आशेता तें आमी करनासतना रावचें. सिंपल. वी हॅव नॉट डन वॉट गॉड हॅज एक्सपेक्टेड ऑफ अस. पळय मगाळ भोवन न्ही भयणीनो, जेरेमाया प्रवादे मुखांतर देव म्हणटा, तुमच्या जिविताक आनी फायद्याक पडचे तसली योजना म्हजे लागीं आसात. तुमच्या जिविताक हांवें एक उद्देश दिला, पूण तो उद्देश तुमी संपूर्ण करिनात. तर पातक म्हळ्यार जिविताच्या शेवटातावन पयस वचें. गोईंग अवे फ्रॉम गॉड्स पर्पज फॉर लायफ. आमच्या जिविताक देवान एक शेवट दिला, एक उद्देश दिला. त्या शेवटातावन वेगळे रावचें वा पयस वचें. आयडल माइंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणा न्ही. कांय कामनातल्या तकलेंत देवसार येवन ताचे वर्कशॉप सुरू करता काय. म्हणजे केदळा आमी आमची जबाबदारी पाळिनाव, केदळा आमी करिजे जाल्लें काम करिनाव, आळसायेन आसताव, बेजबाबदारीपणान चलताव, त्या दळा तें पातक जाता. आनी त्या दळा देवसार येवन तें आमकां नाडटा, शिमटी घालता कानांत, आनी तेंच पातक जाता. आनी तेंच आज हांगासर डेनियल म्हणटा, आमी जे कितें करिजें आसलें तें करूंक ना. आमी वायट केलें, आमी बरें करिजें आसलें पूण आमी वायट केलें. आमी बरेपणान चलजें आसलें पूण आमी खोटेपणान चल्ल्याव. आमी विधेय जावन चलजें आसलें पूण आमी उपराटल्याव. तुज्या आज्ञा आनी नियमातावन आमी पयस पावल्याव, तशें वचूनच आसलें. तुज्या सेवका प्रावाद्यांचें उतर आमी आयकूंक ना, आयकजें आसलें पूण आयकूंक ना. पळया कितले अपुरबायेचें मागणें. पळया त्या उपरांत कितें करता तो?
पातकाचो परिणाम कितें म्हण तो वळखून घेता. पहिले म्हणटा आमी पातक केलें आनी ह्या पातका वरवीं आमकां कसली शिक्षा फावो जाली म्हण तो म्हणटा. आमची तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यान. पळया पातक कशें आमकां लजेक घालता म्हण. आज आमची तोंडां लजेन बुडल्यांत. पातक केल्ल्या वेळार आदाव आनी येवेक लज दिसली. ते दळमुसोर ती नागडींच आसली, पॅन्ट शर्ट घाल नातली, ती नागडींच आसली, पूण तांकां लज दिसूंक ना. पूण केन्ना पातक केलें तांकां लज दिसली आनी त्या देखून ती बोल्याच्या इड्याक लिपली. पळया पातक आमकां लजेन घालता. पळय म्हाका भोवन निबडणो केदळ आमी पातकांत आसां आमकां कोणाक सांगूंक जाता की तुवें तशें करचें न्ही, अशें करचें न्ही, सांगूंक जायना. लज दिसता, लज दिसता. तसली इंटेग्रिटी ना, तसलें धैर्य ना. कित्याक म्हजें थंयच मेळ्ळेपण आसा, हांव कशें हेरांक सांगतलो. पळया पातकाचो परिणाम कितें म्हण तो सांगता. जुदाचो लोक, जेरुसलेमाची नागरिकां, सगळी इस्रायल पोरसां, तुका विश्वास गेल्ले खातीर तुवें शिंपडायली. पातक केल्ले वरवीं कितें जालें, ती शिंपडाली. खंय शिंपडाली? दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाक वचचें पडलें ताणें. कित्याक हेर राय येवन तांकां तांचे स्वाधीन केलें. दे वेंट इन टू कॅप्टिविटी. गुलामा बरी ते हेरां गांवांनी शिंपडचें पडलें. पळया पातका वरवीं आमी कशें शिंपडात. देवा तावन पयस पावता, आमच्या भाऊ भयणी तावन पयस पावता. आमची तोंडां लजेन बुडल्यान. कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केलें. आमच्या रायांची, आमच्या फुडाऱ्यांची, आमच्या पुर्वजांची आनी आमची तोंडां आज लजेन बुडल्यांत. कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केलें. पळया कितल्या अपुरबायचे मागणें. पयलें देव कोण म्हूण वळखून घेता, उपरांत आपणे सूख केली म्हूण तो वळखून घेता, तिसऱ्यान त्या पातकाचो परिणाम कितें म्हूण तो वळखून घेता, आनी आतां तो मागता की सर्वेस्परा आमचो देव काकुळत करता आनी बोगसाणें दिता. बोगसाणें मागता, बोगसाणें मागता. आनी होच विशय आयच्या किर्तनांत किर्तनकार मागता. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. कितल्या पुरबायचे मागणे पळया. सो पयल्या वाचपात आमी नव्या किर्तनाक जंप करता आनी किर्तनकार म्हणटा 78 किर्तन. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार तापी नाका. वेग्गी वेग्गी तुजी कनवळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसा. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवून धरा. तुजे नांवाचे वडविके पासो दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार. तुज्या नांवाक सरी जावन म्हळ्यार तुजें नांव काकुळदार. तूं बोगसणेचो देव, तूं काकुळतीचो देव, तूं दयाळेचो देव आनी ह्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस. कितल्या अपुरबायचे मागणे पळया मुखार भोवन निबडणो. एखाद्या वेळा आमच्या पतकाक सरी जावन देवान आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी वाचोवंक साध्य आसा गी. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लाय नाका, लाय नाका. थंय थावन आमी मुखार येता आयच्या वांजेलाक. लुकाचो वांजेल अध्याय 6 वळी 30 आनी 6 थावन 30 आनी 8 मोठो अध्याय. थंयसर जेजू म्हणटा जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. हेरांची जडती करिनाकात, तुमची जडती जावची ना. अपराधी म्हणून फैसल दिनाकात, तुमचेर अपराधी म्हणून फैसल जावचे ना. हेरांक बक्षिया तुमकांय बक्षाने मेळटले, हेरांक दिया तुमकांय दितले. भरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून हेरांक दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. हांगा कितें म्हणटा जेजू. आमी बोगसाणें मागलें पयल्या वाचपान आनी किर्तनान, आनी आतां जेजू म्हणटा कशें बापान तुमकां बक्षिलां
तशें तुमी बक्षिया. कशें तुमचो बाप हेरांची जडती करिना तशें तुमी जडती करूंक वचना. हेरांक तो कंडेम करिना तशें तुमी हेरांक कंडेम करूंक वचनाकात. तो पातक केणटा वय पूण पातक्याक तो केंडिना बेंडिना तशें तुमी हेरांक केंडूंक आनी बेंडूंक वचनाकात. तो तुमकां बक्षिता तशें तुमी हेरांक बक्षूंक वचा. भावन आनी भयणीनो, एक भुरगो आसलो आनी तो ताच्या इश्टाक बक्षूंक तयार नासलो. आनी ताका आवय म्हणटा, पुता तूं तुज्या इश्टाक बक्षूंक तयार नाय नेंगी, तशेंच हांवें तुका ट्रीट केलें जाल्यार तुका कशें बगतलें. तशेंच हांगासर जेजू सांगता तशें बगता. पळय मुखार भावन आनी भयणीनो, आमच्या पातका प्रमाणे देवान आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी वाचूंक साध्य ना. पूण देव इतलो काकूळदार गी, इतलो बोगसाणेन भरलेलो गी, ताणें आमकां बक्षिलां आनी तेंच बोगसाणें आमी हेरांक दिवंक जेजू आज आपयता. आनी आमी दिलें जाल्यार भरत्या मापान दांबून हालोवन बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. म्हाका ह्या वेळार उडास येता, आमी ल्हान आसतना इस्कोलाक वतना इस्कोलाच्या ब्रेक वेळार थंयसर आईस्क्रीम विकून येतालो. तो टाय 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 गांठ मारून येतालो आनी तेदो आईस्क्रीम ₹1 ₹2 पुरो मेळटालें, कॉर्न आईस्क्रीम. आनी तेदना कितें करचें ताणें, त्या कॉर्नाच्या वयर मात्र एक गुळो दवरतालो. कॉर्ना भितर जागो आसता पूण त्या भितर तो दामून भरिनातलो, वयर मात्र भरतालो. आनी कितें जाता, वयर तावन लेवन लेवन आईस्क्रीम खाताना तें भितर भितर वता. आनी आमी अक्रेक चिंचे आसचें ताणें भितर मुसोर भरला म्हूण, पूण एक्चुअली भितर टोळ्ळूच, वयर मात्र आईस्क्रीम आसतालें. पूण हांगा जेजू म्हणटा तशें न्ही, हांव कितेंय तुमकां दिताना बरत्या मापान दांबून हालोवन बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतलो. पळया, हातान मात्र न्ही, तुमच्या लेसांत, वस्तुरांत, तुमच्या पॉकेटीन, तुमच्या बॅगांत, तुमच्या गुणयेन सयती हांव बरोवन दितलो. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेळटलें. तुमी बरोवन वमतून हालोवन दिशात जाल्यार हांव दितलो. त्या देखून मुखार भावन आनी भयणीनो, तुका हेरांनी कितें करूंक जाय तशें तूं हेरांक कर. ही एक रूल आसा न्ही. ताच्या की आज तुका कशें देवान केलां तशेंच हेरांक तूं कर. डू अनटू अदर्स द वे यू वूड वॉन्ट टू बी ट्रीटेड बाय अदर्स. हेरांनी तुका कशें चलय जाय म्हूण तूं चिंताय की, तशेंच तूं हेरांक चलय म्हणच्या की डू अनटू अदर्स द वे गॉड हॅज ऑलरेडी डन टू यू. देवान तुका येदोळच कशें चलयलां तशें तूं हेरांक चलय म्हणचें बारीच आपुरबायेचें तत्व मुखार भावन आनी भयणीनो. कितले आपुरबायेची लिसांव म्हळें. त्या देखून हांवें म्हळें सुरवेर, इतली मिनत काडन, इतली वावंट काडन वाचपां घोटशिल्यांत. पयलें वाचप किर्तन आनी वांजेल. तरी एका दिसा, फाटल्या दिसांनी आमी ही तिनी वाचपां समजूंक प्रयत्न करता न्ही. तुमकां भोगलां आसतलें येदोळचो जें कितें हांवें सांगलेलें सत म्हूण. आनी आज परत्यान एक रुजवात. तर ह्या करिज्माच्या काळार आमचे पातकां आमी वळखून घेवचें सांगता, ताका बोगसाणें मागचें सांगता. तीच दायळाई जे कितें आमी कुमसारांत जेजू तावन जोडता तीच हेरांक दिवंक आमी प्रामाणीक प्रयत्न करया. भावन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी आयचे किर्तन आमी मागया. किर्तनाचो विवर हांवें येदोळचो तुमकां दिला. सर्वेस्परा आमच्या पातकां प्रमाणे शिक्षा लाय नाका. जर देवान आमच्या पातकां प्रमाणे आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी हांगासर वाचूंक साध्य ना. जर आमी देवा लागीं असले मागणें करता जाल्यार तशेंच आमच्या भावा भयणींनी आमकां दुखयल्ल्या प्रमाणे आमी तांकां दुखोवंक नजो.
आमकां तांणी बेजाराय हाडिल्ले प्रमाणेच आमी तांकां बेजाराय हाडूंक नजो. वैगी देवा लागीं आमी मागता आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. पूण आमच्या भावा भयणी सांगाता आमी जियेत आसतना तांणी आमकां केल्ल्या अन्यायाच्या की थोडे पोटी दोडत्या मापान आमी दिता. जर आमी अशें केलें जाल्यार आमी देवा लागीं मागोवंक शकता की सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे आमकां शिक्षा लायनाका म्हूण. जेजून कितें म्हणलें आसा, तुमी कशें हेरां थंय चलतात तशें तुमचो बाप तुमचे थंय चलतलो. तर मुखार भोवन निबडिनो, हे मागणे केवल तोंडा उतरान मागचे न्ही, त्या मागण्याचो पावर कितलो आसा पळया. तेंत आमच्या बापान ती आमी मागता न्ही. जशें आमी हेरांची पथकां बक्षिता तशें तूं आमची पथकां बक्षी. जायते पोटी आमी राग मोसोर हेरांक भोगसाने नासतना हे मागणे म्हणटा आनी उपरांत म्हणटा देव आमचे मागणे आयकरा म्हूण. कशें आयकतलो? तर हेरांनी केल्ल्या दुखीक फाटीं दूख दिनासतना, हेरांनी दिल्ल्या बेजारायेक फाटीं बेजाराय दिनासतना तांकां मोगान काकुळटीन चलोवंक आदार मागून ही किर्तनांत आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. आमच्या पुर्वजाचे अपराध आमच्या माथ्यार तापिनाका. वेगी वेगी तुजी कनवाळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसाव. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. पाव आमकां देवा आमच्या सडवंदरा. तुज्या नांवाचे वडविके पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पथकां बोगोस आनी आमकां निवार. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. कैद्यांचे रुदान फावो तुजे मुखार. मरणाचे फर्माण जाल्ल्यांक तुजे व्हड पदवेन निवार. पूण आमी तुजी प्रजा, तुज्या सरोवाच्यो शेळयो सदांकाल तुजी स्तुती करतल्या. आमचे संततेचे संततेक तुजी महात्कार्यां वर्णीत वेतेल्या. सर्वेस्परा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, जुनांत युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक म्हणजे रोमाक, वातिकनाक, लुट्साक, फातिमाक, बाळूक जेजूचे देवासांव सुरू जाल्ल्या प्रागाक, फ्रांसाक, स्वित्झर्लंडाक एक यात्रेक पयण आमी आसा केला 17 दिसांचे. आनी हातून केवल 10 सिटी बाकी उरल्यात. जे कोणाक ह्या यात्रेक पयणांत भाग घेवंक जाय तुमी म्हाका व्हॉट्सॅपार कळोवचे. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. हांव फादर स्टीवन पिरेरा. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ग्लोरेल फर्नांडीस मंगळूर टावन, प्रिवित सायन डिसूजा काटेपाಳ್ಳ टावन, विल्सन रोशन डिमेल्लो बेल्मन कारकळ टावन, ब्रदर ग्लॅविन लेस्टर डिसूजा कर्मेलीत, पॅट्रिक डिसूजा पोरवरी गोंया टावन, रेचल मुदलियार मीरा रोड मुंबई टावन, विक्टोरिया इवा लुवीस कंकनाडी मंगळूर टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. रिचर्ड आनी नोरीन तावरो मुलुंड मुंबय टावन काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या संगता देवतीन लीना मोंतेरो मंजेश्वर हिका सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करदी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.